198 पंचायती भितर शेती प्रधान जे भाग आसा थंय उदकाची अडचण आसत जाल्यार आमकां कळोवचें. इकरा तालुक्यांतल्या 209 शेतकार शेतांत येवपाक जाय. ते भायर कोणा कडेन 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा तांच्या खातीर 5 तरेच्यो सबसिडी आसात अशें उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकारान सांगले. कोणूय शेती संबंदान सांगीत जाल्यार हांव सदांच वांगडा आसा. जांच्या वाठारांत बांदाची दुरुस्ती करपाक जाय थंय उदकास्त्रोत खातें बांदाची दुरुस्ती करपाक फुडें सरतले अशेंय ताणें सांगले. ते भायर नुस्तेमारी खातें ह्या माध्यमांतल्यान तांत्रीक मदत लेगीत करतले. तरणाट्यांनी मुखार येवचे असो उलोय तांणी मारलो. म्हजो जो आयज जो तुमकां उलो जो मारपाचो आसा किंवा साथ घालपाची जी आसा ती म्हटल्या अशें की 198 पंचायती भितर शेती प्रधान जे भाग आसात ते एखादी खाजनांतली शेती आसुंये किंवा एखादी वांयगड्याची शेती आसुंये थंय उदकाची अडचण आसली जर जायत आमकां कळोवचें. एखादें बांयचें उदक आसा तें उपलब्ध करपाक जाय कळयल्यार जाता. तळे आसा ते तळ्याचें उत्पन्न जें आमकां म्हणजे उदक जें उत्पन्न करपाक जाय तें आमकां कळयल्यार जाता. एखादी 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी शेतकरी जो आसा पळय न्ही तो आसा हात पावंक आसा ही जमीन म्हजी आनी कांय रोयना तें कांयच मेळूंक शकना. पूण ताणें ती 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन कसली जर जायत विशेष करून भात शेती जाल्यार ताका 5 तरेची सबसिडी मेळटा. पयली सबसिडी मेळटा ती ताका प्लावींग करपाक म्हणजे खणपाक जे मशीन वापरतात त्या मशिनाचेर 50% सबसिडी मेळटा. म्हणजे 3 रुपयांनी स्क्वेअर मिटर आसलो जर जायत खणपाचे जाल्यार तातूंतले 1.5 रुपया त्या मशीनवाल्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान सबसिडी मेळटा. नंतर मागीर शेत रोवपाचे जाता तेन्ना बी आनी सारे हे दोनूय आयटम जे आसात ते सबसिडीचेर आसतात लक्षांत घेयात म्हणजे ताका दुसरी सबसिडी मेळ्ळी. प्लांटेशन करपाचे आसता प्लांटेशन जे आसता पळय न्ही ज्याचे कडेन मशीन आसा तो रेडीमेड तुमकां प्लांट हाडून दिता म्हणजे हे हाडून दिता कितें म्हटल्यार रोप हाडून दिता. इवन ते आमी बी पयली घालपाचे किल लावन घालपाचे ते सुरू करपाक गरज ना. फक्त इन एडवांस तांकां ऑर्डर दिवची पडटा की म्हजे आसा ती हांगसर 50,000 एकर जमीन आसा आनी ते जमनीचे रोपण करपाक जाय. सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन 1,00,000 कोटीचे प्रोविजन आसा लक्षांत घेयात. सबसिडीच्या माध्यमांतल्यान गोंयांत मेळपा खातीर हजारांनी कोटी जे आसा पळय न्ही हे आसात थंय पूण आमी अजून त्याची विचारूच करूं ना. हांवें थारा स्वता थारायल्ले आसा की म्हजी स्वताची उदकाची फिशींग टँक आसतली जेणे करून हांव म्हजी तरणाट्या भुरग्यांक गांवांत दाखोवंक शकतलो की बाबा अशे प्रकारचे फिशींग करपाक जाता आनी तातूंत भितर 2 ते 3 तरेचे क्रॉप घेवपाक जाता. दर 3 म्हयन्याक एक एक क्रॉप येता. हांवें जस्ट थारायलां की आमची खाजना जी आसात तेतूंतली 15 खाजना सुमार आमी अंदू कल्टिवेट करपाक जाय 2023 पर्यंत तातूंत येवपाकच जाय. आनी त्या मुळे कोस्टल ज्यो मतदारसंघ जे आसात उदाहरण मडकय आसा त्या वटच्यान दुर्बाट आसा मुखार त्या बाजून मागीर तुजे मार्शल वगैरे आसा त्या वटच्यान वळवयच्यान आसा हे सगळे परिसर हांव फोंडे तालुकाच म्हणना. पेडणे गेले जर जायत कितली मोठी खाजना आसात. आमचे ते आक्षी गेले जर जायत दिवार आक्षी बी गेले जर जायत कितली व्हडली व्हडली खाजना आसात. आतां हांगसर प्रस्न येतलो बांद आमचे दुरुस्त नात म्हणून म्हजे सगळे स्वयंपूर्ण मित्रां तांकां विनंती आसा ज्या जाग्यार बांदाची दुरुस्ती करपाक जाय WRD डिपार्टमेंट बांदाची दुरुस्ती घेवपाक तयार आसा. आमी थारायल्लें आसा की सादारणशे 10, 15, 20, 30, 40 किलोमिटर बांदाची दुरुस्ती घेवची दुरुस्त करचे आनी खाजन शेती जी आसा ही आमी बाळगुची अशें म्हणून आनी शेतकऱ्याक आदार दिवचो जेणे करून ती खाजनांतली शेती आसा हे शेतकरी करूंक शकतले अशें म्हणून. फिशरीज डिपार्टमेंटाचे भितर डिपार्टमेंट जरी म्हजे मित्रांचे जरी आसले इट इज रिलेटेड टू वॉटर सप्लाय आनी इट इज रिलेटेड टू एग्रीकल्चर आनी ते मुळे फिशरीज डिपार्टमेंट जे आसा त्या माध्यमांतल्यान कमीत कमी 100 तरणाटे भुरगे फिशरीज हातेडी येवपाक जाय. गोडे पाण्याची बी फिशरी करपाक जाता आनी खारे उदकाची बी फिशरी करपाक जाता लक्षांत घेयात. हाचे खातीर जो टॅक्निकल नो हाव जाय हो सगळो टॅक्निकल नो हाव आमचे फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन मेळूंक शकता आनी केरळचे लोक आसात तांचे कडल्यान मेळूंक शकता. फिशरीज डिपार्टमेंट केरळच्या लोकांक एक्सपर्ट जे आसा पळय तांकां आफोन हाडून हे फिशरीजचे गायडन्स दिवंक शकता. ह्या बसकेत संजीवनी साखर कारखान्याचो प्रश्न उपस्थित जालो. उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सध्या बंद पडिल्लो साखर कारखान्याच्या जाग्यार फुडल्या 6 महिन्याक नवो साखर कारखानो घालपाचो यत्न सरकारा मुखार चळयला. जाल्यार हाचेर उलयताना सांग्यार एथेनॉल कारखानो घालपाचेय सुभाष फळदेसाय उलयलो. आयकात. उसा संबंदी अडचण आसा
कारण ऊस लोकांनी रोयिल्लो आसा निर्माण केल्लो आसा पूण शुगर फॅक्टरी जी आसा ती बंद जाल्ली आसा. मुखारले काही स म्हयन्या भितर शुगर फॅक्टरी नवीन परत चालू करपा संबंदी प्रयत्न सरकाराचे आसात. त्यामुळे मुखारले 5-6 महिन्यात या संबंधी पॉझिटिव्ह माहिती मेळटली अशी खात्री बाळगूया. एक झाले सरकाराक मँडेटरी केल्ले आसा की साधारणते 9 कोटी लिटर गोंयांत भितर इथेनॉल प्रोड्यूस करपाची जबाबदारी सेंट्रल गव्हर्नमेंटान गोवा सरकारा कडेन दिल्ली आसा आणि हे मीट करपा खातीर हे करपा खातीर आमकां शुगर केन हे प्रोड्युसर्स आसा तांकां एक प्रोत्साहन मेळटले आणि बरे प्रकारान इथेनॉल जो कारखाना आसा तो हांगा सांग्यार घालपाची आमची तयारी आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.